गितां आमी गायता सोम्या हरसून ताचे मुखार येता कितलो व्हरतो तो देवांचो हरसून फावो जाल्लो मोगान आमकां पोसो कितलो व्हरतो तो देवांचो हरसून फावो जाल्लो मोगान आमकां पोसो कितले व्हरते सोम्या भाग आमचे तुज्या घरांत आमी आसचे तुज्या नांवाक आमी स्तुती गावचे तुज्या महिमे खातीर जियेवचे संतोषाची गितां आमी गायता सोम्या हरसून ताचे मुखार येता कितलो व्हरतो तो देवांचो हरसून फावो जाल्लो मोगान आमकां पोसो कितलो व्हरतो तो देवांचो हरसून फावो जाल्लो मोगान आमकां पोसो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो आमचो एकवट सदांच तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो तुमकां बेल्टशेल्लें बरें रुसता गी बरें करून ताजा रांदलें रुसता तुमकां सभा दिसांचें पोरणें आसलें रुसता गी आज केल्लें जिवें जिवें आनी ताजें आसलें रुसता सांगा ओ न्ही गी फ्रिजान जायतो काळ दवरलें रांदिल्यार बरें रुसता गी या तक्षण मारन रांदून केल्यार बरें रुसता तशेंच पोरणें नेसल्यार तुमकां संतोश गी नवें नेसल्यार तुमकां संतोश हें तुका आनी म्हाका आमकां समजता जाल्यार आत्मी खाण्या विशयांत आमी कित्याक अशें चिंतिना कित्याक आनी की पोरणेंच खावन आसां बेल्टशेल्लें खावन आसां तुज्या म्हणजे आमच्या भलायकेक बरें नातलें कित्याक खावन आसां तुका आनी म्हाका आमकां सुटसुटीत करचें भलायकी तुमचें खाण आमी कित्याक खायना आज हें सवाल तुज्या म्हणजे आमच्या मुखार आसा देखून पोरणें सोडा नवें जोडा ह्या खातीर तुमकां आज तुमी जेजू मुखार हाडा आनी पळया जेजू तुमकां नवें करतलो आनी बऱ्यांतलें बरें तो तुमकां खुशी व्हरतलो ह्या खातीर आमकां आमी कालती करया आनी जेजू चवथा स्विकार करया आनी नव्या जिविताक आमी प्रवेश जावंक आमची काळजां कुडी आत्मे नितळ करया जर आमी पातकां आदारल्यान तर चिंतनांनी उतरांनी बोगनांनी करण्यांनी देवा मुखार आनी एकामेका मुखार ती वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत विचारून वायटा धरून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदां संवपार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती सर पदवेदा देव आमचे एकाक्लोत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो सोम्या काक्रोत कर सोम्या काक्रोत Krista kakrut ka Krista kakrut ka Soumya kakrut ka Soumya kakrut ka महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्वीच्या राया सर्व
देवा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वागता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकळूत तो बापाच्या उजा बसलाय आमचे वागणे मानून घे कित्या पवित्रत्व सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवी एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या आबो मोगळा बापा जसो तूं सर भरो खाला सदां सर्वदां तसो तूं त्याच प्रमाणे त्यांचे बरेपण आमी जडचे खातीर तुजें उतार आमी सदांच नव्यान स्विकार करूंक आनी त्या नव्या जिवितान सदांच आमी जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 4 वळ 1 ते 5 कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 4 वळ 1 ते 5 क्रिस्ताचे धर्मदूत क्रिस्ताचे सेवक आनी देवाच्या घराचे कारभारी म्हण लोकांक आमकां लेखी जाय जर एकल्याक कारभारपण दी जाय तर तो विश्वासी मनीस जावंक जाय पूण म्हजेच विशयां सांगचें जाल्यार हांव तुमी करतात ते जरतेचे जावं मनशाच्या खंयच्याय नितीसभेच्या तीर्पाची जावं कांयच परवा करिना म्हजीच लेगून हांव जडती करिना म्हजें अंतस्करण म्हजेर गुन्यांव मांडिना हें न्हीच तरी हाचे वरवीं हांव गुन्यांवावेण म्हण जायना म्हजी जडती करतलो एकलोच सोमी देखून वेळ काबार जावच्या आदी सोमी परत येता पर्यंत कोणाची तुमी जडची करची न्हय तो येवन काळोखान रिपण आसलेले उजवाडा हाडटलो आनी मनशाच्या अंतस्करणांतले गूट प्रगट करतलो तवळ हर एकल्याक फोव जाल्ली होगळीक देवा तावणसूं मेळटाले देवाचे उतार हें देवाचे व्हड उपकार Alleluia, Krista jai jai. Alleluia, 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 Krista jai jai. Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 5 आणि वळ 33 तावन 30 आणि 9 पर्यंत सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 5 वर्सेस 33 to 39 उपासा विशयांतले सवाल आनी तांणी ताचे विचारलें जुवांचे शिष्य तवळ तवळ उपास कर मागणी करतात आनी फारिजेवांचे शिष्य तशेंच करतात
पूण तुजे शीस खातात आनी पियेतात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, काजाराच्या वोवळ्यांक होरेत सांगत आसतना तुमी उपाशींक घालशातवे. होरेताक तांचे तावन काणवरचे दीस येतले आनी त्या दिसांनी ते उपास करतले. नव्याने पोरणे उपरांत ही एक वफारी तो तांकां सांगी लागलो. कोणी मनीस पोरण्या वस्त्राक खोपो मारूंक म्हणून नवें लुगाट पिंजून कुटके करिना. तशें करीत बी जाल्यार नवें लुगाट तो पिंजून पाड करता शिवाय पोरण्याक नव्याचो खोपो सोमा लागना. तशेंच कोणी मनीस नवो वायन पोरण्या चामड्या चिलांनी भरिना. भरीत बी जाल्यार नव्या वायनान चामडी पुडटात. वायन पाजरून वता, चामडी पाड जातात. देखून नवो वायन नव्या चामड्या चिलांनी भरिसे. तशेंच पोरनो वायन पियेल्ल्याक नव्या वायनाची रूच ना. पोरनोच बरो म्हूण तो म्हणटा. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. तुमी जेजूक वळखाल्ल्या म्हज्या भावांनो आनी भयण्यांनो, पोरणे सोडा आनी नवें जोडा. कालच वॉट्सॅपाचेर हांव स्टेटस पळोवन आसलो आनी हांगाच जायते फावटी वस्ती रितीर केल्ली भाव भयणी तांच्या स्टेटसार आणबावट्यांक तांच्या फेस्ताच्या परबेक तांकां बरें मागोवन ह्या आणबावट्याच्या देवाच्यो मुर्त्यो तांच्या स्टेटसार घालून विश करनासत. हांगाच वस्ती रितीर केल्ली भाव भयणी. मातणी ह्याच दिसांनी हांगाच वस्ती रितीर केल्ली भाव भयणी तांच्या स्टेटसार 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत ह्या दिसांनी आमच्या समाजान कितें चलता, हरी हरी लोक सकाळी सकाळी उठोन प्लेटींनी वाटल्यांनी फुलांकान घेवन वचोन खंयसर कोणाक मान करता म्हणलें तुमी जाणा. भाव भयणींनी एक सत आज तुमकां उक्त्यान हांव सांगता. कोणाक देवातावन मान मेळ्ळा तांकां मनशाच्या मानाची गरज ना. कोणाक देवातावन मान मेळ्ळा, महिमा मेळ्ळ्यांत तांकां तुज्या ह्या म्हज्या मानाची गरज ना. मानाची गरज आसा तुका आनी म्हाका हांगासर संवसारांत आसल्या जीव आशिल्ल्या आमच्या भावांक आनी भयणींक. चिंतून पळया वैगिनींक म्हणून सरकार देवाच्या महिमेवंत जाल्ल्या भावा भयण्यांक तुजो आनी म्हजो मान जाय गे. कोण तांकां मान करता, कोण तांकां महिमा दिता? सांग पावलां सांगूंक ना तिमोथीच्या 2 पत्रांत 4 आनी 8 तो महिमेचो कुरो तांकां देवान दिला तर तुमच्या मानाचो कुरो तांकां जाय गी भाव भयणीनो. ऐका, आता नीतिवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकुट नीतीचो मुनसुबेदार म्हणटा तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. तो मुकुट सांपावलाक मेळ्ळा जाल्यार तुमचो ह्यो संवसारी मुकुट ताका जाय. हे घडी चिंतून पळया. महिमेचो कुरो, महिमेचो मुकुट ते सर्गीचे किरीट ताका मेळ्ळा तर तुज्या आनी म्हज्या संवसारी मानाचो कुरो ताका जाय. खंय सर पळयत पुस्तकांत बरयलां देवान महिमा दिल्ल्यांक तुमी हांगा संवसारांत मान करा म्हणून. बदलाक देवाचे उतार सांगता आमकां न्हय सरस्पर, आमकां न्हय. कोणाक महिमा पावो? कीर्तन 115 वळी 1 सांगता. ऐका, कीर्तन 115 आनी वळी 1 महिमा कोणाक दिचे, मान कोणाक दिचे? ऐका, आमकां न्हय सर्वेस्परा आमकां न्हय बगार तुझ्या नावाक फावो कर महिमा. तरी महिमा कोणाक जायची?
महिमा कोणा जायची? महिमा देवाक, महिमा देवाक, महिमा देवा बापाक, महिमा देवाक, महिमा देवाक, महिमा देवा बापाक. ताका महिमा ससनाच्या ससनाक, ताका महिमा ससनाच्या ससनाक. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. दिया महिमा देवाक. देखून आज ही स्वता हे मिस्तर हे गुट कळी जाल्या उपरांत दैत्यें दूख भोगता. आज सांग पावला जाल्लें दूख म्हाकाय भोगता भाव भयणीनो. सांग पावल म्हणटा न्ही की असले भिकारड्या मूळ तत्वांक तुमी कित्याक गुलाम जाल्यात. वाचता मी कोलोसांकरांक पयल्या पत्रां वचो 2:8. Colossians chapter 2:8. लौकिक संप्रदायाप्रमाणे मांडून हाडलेल्या शिकवण्यान आणि पोकळ काहीच अर्थ नसलेल्या पोट्टू पोकळ पोल्लू टोळ्ळू तत्वशास्त्रांक कोणेय तुमकां बुलयनाशे, कोणेच तुमकां बुलयनाशे सत्राय करा. हांगा तुमकां दिवची सत्राय. पूण आज जायतीं जाणां म्हजी शिकवण आयकल्या उपरांत संवसाराचे इतले गुलाम जाल्यात कितें, संवसाराच्या रिती रिवाजांचे गुलाम जाल्यात, मालगड्यांच्या संप्रदायांचे गुलाम जाल्यात की तांकां हांव एक कांटो जाला. देखून थोड्यांनी वन इन क्रायस्ट ग्रुपांत हांव तांचें नांव काडलां. ह्या थोड्यांनी जावं पुरो म्हाका ब्लॉक केला. म्हाका कांय फरक पडना, कोणाचोच मान हांव आशेना. कित्याक सांग पावला बरी हांव सोम्याचो मोग करता, ताजो पाटलाव करता. आयच्या वाचपांत आमी आयकोवया कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत अवस्व 4 आनी वळी 1:5 वयर कितें बरयलां? क्रिस्ताचे धर्मदूत. हांव क्रिस्ताचो धर्मदूत न्हय, समाजाचो ह्या खंयच्याय मनशांनी घडलेल्या संघाचो संस्थाचो धर्मदूत. कितें बरयलां? क्रिस्ताचे धर्मदूत. आनी सकयल कितें बरयलां? क्रिस्ताचे सेवक. हा सांगा आसलें तुज्या आनी म्हज्या आमच्या मोतीन दी कंसा जाय. आमी कोणाचे सेवक? क्रिस्ताचे सेवक न्हय खंयच्या संस्थाचे, संघाचे, धर्माचे या खंयच्याय पंगडाचे. देखून आज आतां हांव सांगूं सांगता, कांयच बेरान नासतना हांव सांगूं शकता, हांव क्रिस्ताचो सेवक. मात न्ही संवसारी राजाचे कारभारी न्ही, आमी देवाच्या घराचे कारभारी. घराचे कारभारी आमी. आज साबार जाणांक लोक वळखतात. कितली बिल्डिंगां बांदली, कितली इस्कॉलां बांदली, कितली हॉस्टेलां बांदली, कितली हॉस्पिटलां बांदली, कितल्यो इगर्ज्यो बांदल्यो, कितल्यो तोरी बांदल्यो, आनी खंयसर कितें उबारलें, आनी खंय वचून कसलें सोशल वर्क केलें, खंय वचून कितल्या जाणांक शिकयलें, हें न्ही पळयतात. पूण हांगासर कितें बरयलां? आमी कोणाच्या राजाचे कारभारी? देवाच्या घराचे कारभारी. देवाचे राज आमी बांदला हिंगा म्हणल्यार सवालास. आमचे राज आमी बांदता, आमचे संस्थे आमी बांदता, आमचे समाज आमी बांदता, आमची संस्कृती आमी बांदता. न्ही आमच्यो रिती रिवाज्यो पयले तावन आयिल्ल्यो, पुर्वजां मालगड्या तावन आयिल्ल्यो सगळ्यो आमी बांदता. न्ही ह्या आमी जमो करून दवरता, म्युजियम करता. खंयच्या कर्माक? मुखल्या पिळगेक सोड, आतांच्या पिळगेक आतां तुमचे पयलींचे वस्तू तुमी दाखयल्यार हें कळालें, रुखाचो कुडको म्हणटात. तांकां सांबाळो म्हळ्यार कितें इसारा? शितवाळची वाळणी म्हळ्यार कितें इसारा? कुरपण म्हळ्यार कितें इसारा? तांकां पडोवन गेला, तांकां गरज आसा, अर्थ आसा तांकां. सांगा आतां बरें प्रेशर कुकर आयल्यात वय मू वय की न्ही? तुज्या त्या मडके मुखार, तुज्या त्या कुंडल्या मुखार
हे समजाता तर तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक ताची गरज ना, ते पळय पोरणें, ते पळय आदलें, ताका पुराय खंयच्याक आतां मोल ना म्हणून तुका कळटा जाल्यार ह्या विशयांत कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां समजना. वडल बाबा विक्रमान बऱ्यान सांगलां, संप्रदाय. आमी वाचता मार्काच्या वांजनांत वचवर 7 आनी ओळ 8, मार्क चॅप्टर 7 वर्स 8. जेजूस सांगता हें उतार म्हजें न्ही, जेजूचें. जेजूच्या तोंडान तोंड आयिल्लें उतार ऐका. देवान दिल्लो उपादेश देवान दिल्ले उपादेश तुम्ही सोड सोडला, तुम्ही सोड सोडल्यात, आणि मनशान केल्लो रिवाज आनी मनशान केल्ल्यो रिवाज्यो तुम्ही धरल्यात. तुम्ही धरल्यात. परत्यान वाच. देवान दिल्लो उपादेश देवान दिल्ले उपादेश तुम्ही सोड सोडला, तुम्ही सोड सोडल्यात, आणि मनशान केल्लो रिवाज मनशान केल्ल्यो रिवाज्यो तुम्ही धरल्यात. तुम्ही धरल्यात. वय की न्ही? वय की न्ही? सत वय की न्ही? जेजूच्या काळार ते सत. आता जेजू येवन 2022 वर्सां जाली, आतांय ते सत. उरलें बरें बदल्ला. घगरो बाजू वचोन, साडी ब्लावज वचोन, मॅक कितें म्हणटा ते मॅक्सी वचोन, सालवार कमीज वचोन खंय पावल्यात? जिन्स आनी टी शर्ट घालूंक हांगा मुखार आयल्यात. ते सोड न्हू, हें कित्याक आदलें धर रावल्यात गिमच्या मे. हें कितें आदलें मालगाड्यांच्या आनी कितें रावल्यात. सत जाणा जाल्लीं, कोणा सत कळीत ना ती पटवून पडल्यांत. पूण हांगा येवन वस्ते रेतेर करन, देवाच्यो तर गुंडायन आयकून खऱ्या निसा देवा वळख काडल्या उपरांत तुमी कित्याक पटवून पडल्यात गी म्हणल्यार सवाल. देखून सांगपाक सांगता गालात घरां बरल्या पत्रां वचप 4 8 9 10 ऐका. गॅलेशियन चॅप्टर 4 वर्स 8 9 10. एक काळार एका काळार वय एका काळार तुम्ही देवाक वळखा नासतना, तुम्ही देवाक वळखा नासतना निजायकी देव नाही असलेल्यांची देव नाही असलेल्यांचेर सेवा करतेल्यात. जावं पण एका काळार वयतें सत. एका काळार आदल्या काळार पयलें समजून येनातल्या वेळार एका काळार देवाक वळखा नासतना, देवाक हांव आसा जो आसा तोच हांव म्हणल्यार देवाक वळखा नासतना, निजायकी देव नाही देव असलेल्यांची नाही असलेल्याक सेवा करतेल्यात. तुम्ही सेवा करतेल्यात. पूण आता तुम्ही देवाक वळखोंक पावल्यात. आता खऱ्या निजा देवाक हांव आसा म्हणल्यार देवाक आत्म्या रुपार, सता रुपार, कुरपे रुपार, उजवाडा रुपार, मोगा रुपार, शांती रुपार, समाधान रुपार, जानव्या रुपार, सक्ते रुपार, मातणी उजवाडा रुपार, मातणी जिविता रुपार, थाकुलते रुपार तुम्ही वळखल्यात आसता. वा सोमा सांगचे जाल्यार सोमा सांगचे जाल्यार देवच तुमकां वळखला. देवच तुमकां वळखला. कशें तर तुम्ही परत्यान त्या असक्त आणि बिखाड्या आता हे जाणा जाल्ल्या उपरांत तुम्ही कशें तर तुम्ही परत्यान त्या असक्त, त्या असक्त सकत नातलेल्या, असक्त म्हळ्यार खंयच्याच फायद्याक पडना नातल्या, असक्त म्हळ्यार तुका कांयच प्रयोजन नातल्या, आणि बिखाड्या मूळ तत्वांक, आणि बिखाड्या मूळ तत्वांक पाटी परतोन कित्याक तुम्ही पाटी परतोन तांची साखरी करूंक आशेतात. म्हजें उतार न्ही, म्हाका हांगा उबो केला परत तुमकां सतां कळीत करूंक. कितें वाचलें न्ही माने? कित्याक? कशें तर तुम्ही परत्यान त्या असक्त, त्या असक्त आणि बिखाड्या मूळ तत्वांक, त्या असक्त आणि बिखाड्या मूळ तत्वांक पाटी परतोन तांची साखरी करूंक आशेतात. तांची परत तुम्ही साखरी करूंक आशेतात. देखून 10वी वळ सांपावल कितें म्हणटा? दिसांचो आणि म्हयन्यांचो, दिसांचो, म्हयन्यांचो, काळांचो आणि वर्सांचो आचार तुम्ही चलयतात. नाही आता हे 9 दीस आयले की वर्साक एक फावटी वय की न्ही? हांगा सांपावल कितें म्हणटात? दिसांचो आणि म्हयन्यांचो, काळांचो आणि वर्सांचो आचार तुम्ही चलयतात. तर हांव विरोध घे का? हांव विरोध घे देवाचे उतार विरोध.
असले असक्त आणि बिकाड्या तत्वांक हांव विरोध की देवाचे उतार विरोध. कित्याक तुमी असो आचारण करतात म्हणटा देवाचे उतार. आं मुकली वळ. तुमचे खातीर तुमचे खातीर हांवें काडलेली वावण हांवें काडलेली वावट कांय व्यर्थ जाता गाय म्हूण म्हाका बेन दिसता. म्हाका भिरांत दिस. म्हाकाय भिरांत दिस. इतलो काळ तावन तुमचे खातीर काडिल्ली वावट व्यर्थ म्हणून म्हाकाय भिरांत दिसता. तुम्ही म्हजें आयकाजे म्हणून न्ही, हें आयकाजे. हांगा 2-3 फावटी वस्ते रेतर केल्ली. आज बिझनसान परतून फाटींग गेल्यात आनी ते बिझनस आपणावच्या खातीर फेसबुकार, वॉट्सॅपाचेर आनी खंयच्यात ट्विटर आनी पुराय म्हणून आज ताजे बिझनस आनी की वयर येवच्या खातीर देव न्ही जाल्ल्यांक देव म्हणून मानून आज ती आज पुजा करनासात. कीर्तन 16:4 कितें सांगता, आज तांकां हें उतार तांणी आयकता जाल्यार बेगीन तांकां कळटलें, तांचे कश्ट सडटले, बिझनस पडटलें, दरनीक ते शेवटतले. भाव भयणीन वैगिनिंगी पळय आयका. कीर्तन 16:4 परक्या देवा फाटल्यान परक्या देवा फाटल्यान वेतात ते मनीस आपले कश्ट वाडयतात. तुमच्या पैकी कोणी आसा जाल्यार ती हांगा रितीर केल्ली वस्ते रितीर करनी. जर तर हे उतार तुमी मानून घेनात परत्यान वास परक्या देवा फाटल्यान वेतात ती आपले कश्ट वाडयतात. तुमी तुमचे कश्ट वाडयतल्यात. हांगा देवाच्या उतरा मुखांत स्वता उगडापी केल्यात आमी तुमकां. दुडवासो मोग वायटाचें मूळ म्हणून दाखोवन दिलां. आनी 2 फावटी 3 फावटी जायत्यांनी 4-5 फावटी रितीर केल्ली. आज दुडवाच्या मोगार पडून बिझनसाच्या मोगार पडून आज देवाचे उतार सांडून गेल्यात. आज तांकां ही गत येतली. ते तांचे कश्ट वाडयतली. देखून आमी वाचता हेब्रेकारां आपल्या पत्रां स्पर्धा वळी 1-10 पर्यंत ही शिस्त आनी काय म्हणटात धर्मशास्त्र आनी कितें तुमचे रिती रिवाज धर रावल्यार ताका अर्थ ना म्हणटा देवाचे उतार. हें पुराय तुका आनी म्हाका आमकां खंय सरवण पावयजे तें आयका. हेब्रां पयल्या पत्रां स्पर्धा वळी 1-10. नियमशास्त्र म्हळ्यार फुडें येवची आसलेल्या आशिर्वादाची एक सावळी शिवाय तांचे खरें रूप न्ही. नियमशास्त्र तुका त्या फुडें येवचें आसा. फुडें येवची आसलेल्या आशिर्वादाची एक सावळी शिवाय तांचे खरें रूप न्ही. नियमशास्त्र खरें रूप न्ही. हें देवाचें उतार हांव वाचता, हांव नियाळटा, हांव बायपाट करता, म्हाका हातलें पुराय हें येता कितें म्हणटात खंयसर कितें बरयलां म्हणलें समजून आसा तें न्ही. कितें जायचें आयका. ह्या नियमशास्त्रा मुखांतर ह्या देवा मुखांतर कितें आमी आपणाक आसा तें तुवें आपणावंक ना जाल्यार खाली नियमशास्त्र पयस पुस्तक म्हणून बाबा विक्रमानी सांगलां, हेर भावानी सांगलां तें उतवाचेर तुजो पयस पुस्तक सोडून दवरलें आसतना कांय जायना. देवाचें उतर म्हजे भितर नाजाल्यार कांय जायना. घरा असमाधान म्हणून घरा रोडल्या शांती ना म्हणून परत वस्ते रितीर केल्यार कांय जायना. थोडी करनासा तांकां. आनी हे फावटी ती वस्ते रितीर परतात येताना हांव तांकां सीदा सांगता कित्याक घरांत समाधान ना. हांगा येयल्यार 5 दीस किरकिरी ना. देखून हांगा येवन बसता आनी देवाचें उतर हांव आयकता म्हणून हांगा वस्ते रितीर करतली आसात. वास परत्यान वास. नियमशास्त्र म्हळ्यार फुडें येवची आसलेल्या आशिर्वादाची एक सावळी शिवाय तांचे खरें रूप न्ही. ते खरें रूप न्ही. आशिर्वादान सोडल्यान ते स्वता रुपार, निती रुपार, शांती रुपार, समाधान रुपार, बक्षाण्या रुपार, मोगा रुपार, सत्य रुपार, जानवा रुपार, जिविता रुपार आशिर्वादान सोडल्यान ते. नाजाल्यार शिकोण आमी दिता तुमी दितात सकट दितात. आशिर्वाद आमी जोडल्यान ते. नाजाल्यार ती नियमशास्त्र खाली सावळी मात्र
देखून देखून परत्यान परत्यान वर्सान वरस म्हूण सदांकाळ 300 बलिदानां भेटयलीं जाल्यारी आणि आमसार पाळटले नेशन्स करचे भेटयलेंत बलिदाना केलेंत करचे सांगलेंत सांगचे देखून हांगा ह्याच जाग्यार ताका अवकाश ना. नियमशास्त्रान बरयलां देखून सांगलेंत देखून परत्यान परत्यान ती बलिदानां भेटयलीं जाल्यारी भेटयलीं जाल्यार ताच्या वरवीं देवाचें आराधन करतेल्यांक संपूर्ण करूंक नियमशास्त्र केदींच सकलें ना. हाली वाचलें आसतना आराधन जायना. नियमशास्त्र वाचून हांगा हांवें तुमकां वडल्यान सांगलें आसतना आराधन जायना. आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर. आज थंयच जर येवन पावाचे बाबानो तूं आनी हांवें आनी प्राय जाल्या आनी दूध पिवून आसल्यार जायना. वडल बाबा विक्रमान बरें सांगलां. आत्मीक जिवितांत आमी आनी ल्हान भुरगीं न्ही. ल्हान भुरग्यां बरी आमी केल्लेंच खायल्या जायना. काल्यान बापा काडल्या जायना. ह्या संता वर्साची कूर काडून न्हिदल्या जायना. आज आमी व्हड जाल्या. सतान आनी आत्म्यान आमी सोम्या कडेन उलोवंक जाय. काल एक इल्लेशें देवाचें उतर वाचून न्हिदल्या जायना. ह्या खाली जेजू तूं जावं तुजो जेजू तूं जावं तुजो लव यू जीजस लव यू जीजस लव यू जीजस म्हळ्यार जायना. आज आत्मीक वाडावळ मॅच्युरिटी म्हणटा आमी स्पिरिच्युअल मॅच्युरिटी. आमी चडाचे वाडाचे वयर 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 आत्मीक वाडावळ्यांत आमची ती कितें म्हणटात आत्मीक वाडावळ कळाचे दिसाचे. जेजू प्रायन वाडटा वाडटाना लुकास वंजेला वसो 2:50 लूक चॅप्टर 2:52 लूक 2:52 आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवल्लो देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जावन जाणवायेन आनी प्रायेन वाडलो. जाणवाय ती वाडाचे आमी चुरुकांत वाडाचे सुटसुडांत वाडाचे आमच्या भक्तींत आमी वाडाचे भावार्थांत आमी वाडाचे आमच्या मोगांत आमी वाडाचे. त्या दाळमा तुका कळटा ह्यो रिती ह्यो रिवाजो ह्यो कितें म्हणटात पुर्वजांच्या पुरो मालगड्यांनी जावन आयिल्ल्या पोऱ्या खंयच्याकी अर्थ ना. अर्थ आसा तूं हांव जेजूस हांवें जिवंत आसा हांव जेजूस हांवें जिवन आसा हांव पुडपुडीत हांव सुटसुडीत न्ही खावन. आत्मी खाणान म्हाका कितें केलां सुटसुडीत केलां पुडपुडीत केलां. मुखार एका आनी जर संपूर्ण करची सकत ह्या धर्मशास्त्राक ह्या नियमशास्त्राक आसली तर असली बलिदानां भेटोवचें येदोळस बंद जाते आसलें. हय न्ही नियमशास्त्र पाळटली आनी बलिदानां भेटोवन आसात पूण नियमशास्त्रा मुखार कोण जेजू थंय वचून पावला कृपेच्या पावंडार वचून पावला तांकां बलिदानाची गरज ना म्हणून चवथी वळ सांगता का. कित्याक बैलांच्या आनी बोकड्यांच्या रक्तान केदींच पाप काडची सकत ना. बलिदानां ताका नाकात. बदलाक 5वी आनी 6वी वळ कितें म्हणटा देवाचें उतार सांगता का 5वी आनी 6वी वळ. ह्या पासतूस आपूण संवसारांत येताना क्रिस्तान म्हळें बलिदानां आनी अर्पणां तुका नाका जाली. बलिदानां ताका नाकात अर्पणां ताका नाकात पूण म्हाका एक कूड तुवें कूड जाय ताका रावूंक. तुजी बलिदानां ताका नाकात तुजी अर्पणां ताका नाकात पूण ताका कितें जाय येवन पिडार करूंक कूड जाय. कूड मोजी देवाचें मंदीर मन मोजें शांतीचें भंडार खळजान मोजा करता बिडार आत्म्या सोदिला. कूड मोजी देवाचें मंदीर मन मोजें शांतीचें भंडार खळजान मोजा करता बिडार आत्म्या सोदी. बलिदानां ताका नाकात अर्पणां नाकात एक कूड
पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली होम बलियो आनी दोष परिहाराचे बलिदान परिहाराचे बलिदान तुका मानवली ना मानवंक नात ना हे पळय आदल्या काळाचें कोणाक सतकळी जावन आनीक कर तासात करून दित फोंडांत फोडोवन दित तुका आनी म्हाका आमकां गरज ना देखून ह्या जाग्यार इतली वर्सां जालीं 27 वर्सां जावन कोणाक होम बलियो भेटोवंक तुमकां अवकाश आसा गी काणी करपूंक तुमकां हांगा हें आसा गी सांगा पूण तुमकांच तुमी भेटोवंक आज भेटयता बापा आज भेटयता काळजांत हांव तुका अळगां दिता जिवीत तुका आज भेटयता काळजांत हांव तुका अळगां दिता जिवीत म्हजें काळीज म्हजें तुका सर्वस म्हजें तुका आज हें जाय जें तुजें आनी म्हजें आमचें आत्मीक बलिदान रोमाकारां बरयल्या पत्रांत 10:12 आनी वळी 1 रोमन्स चॅप्टर 12:1 तुजें अर्पणां ताका नाकात होम बलियो ताका नाकात तुजे पाडे बैलां ताका नाकात तुजी कुंकडां कोंब्यां ताका नाकात तुजे बकऱ्यो बोकड्यो ताका नाकात तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयलेले ताणे जेजू मारी पात बापान तुजे वयर म्हजे वयर आमचे वयर दाखयलेले काकूळ ते खातीर व्हड काकुळतीचो उगडास काण ती काकूळ तुवें आमी जोडल्या तर ताका कितें जाय ताका मानता तसलें जिवीत जियेया कोणाक मानता तसलें लोकांक मानता तसलें न्ही समाजांनी लोकांक मानता तसलें करून पळयतात व्हडली व्हडली कामां करून लोकांनी मानून घेतली व्हडलो सांगला आमी कोणाचे सेवाक क्रिस्ताचे सेवाक कोणाच्या राजाचे कारभारी बेगीन ताका फाटी येताले ताच्या पयलीं ही बुन्याद घट जावन दी ही बुन्यादिल्ली घट जावन दी नाजाल्यार आमकां समजना क्रिस्ताचे सेवाक म्हळ्यार कितें ताच्या राजाचे कारभारी म्हळ्यार कितें आमकां समजना देखून ती बुन्याद घट करचे खातीर आतां वाच मुखार रोमन्स 12:1 मुखार ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवे बलिदान पोरणे न्ही सुकल्ले न्ही देखून मिसाच्या सुरवेरान सांगलें ताजा तू आजा यीशु के पास आते वक्त लेके आजा ताजा समजता ताजा कित्याक ताजे तोंड मेळचें तुका मेळचेल्लें न्ही ताजे तोंड तुका मेळचें हर एका घडी हर एका दिसा हर एका वेळार हर एका जाग्यार नवें विलापासून ग्रंथावस्तू 3:22 हर एक घडी हर एका जाग्यार हर एका वेळार हर एका काळार ताजे तोंड मेळचें तुका मेळचेल्लें न्ही सुकल्लें न्ही जिवनांतलें न्ही बऱ्यांतलें बरें ताज्या वेळापासून ग्रंथ आनी अवस्व 3:22 ऐका सर्वेस्पराचो विश्वासी सरस्वतीचो मोगा रुपार सरस्वतीची शांती रुपार सरस्वतीची जानवाय रुपार सरस्वतीची काकुळती रुपार सरस्वतीचो जावं पुरो संतोष उल्लास रुपार केदिन्स सोंपाना ताचे ताज्या काकुळतीक केदिन्स अंत ना हर सकाळी ती नवी पोरणी न्ही हर सकाळी नवी देवाचें उतर वाचतना पळया हर सकाळी तें नवें हेब्रांव बरयल्या पत्रांत 4:12 सांगता देवाचें उतार पोरणे न्ही देवाचें उतार जिवे आनी क्रियात्मक म्हळ्यार ऐका देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक तें खरें जिवे म्हळ्यार जीव आसलें पोरणे जाता की नवें जाता काल तुमचे थंय जीव आसलो वय मू आज तुमचे थंय जीव आसा वय की न्ही कालच्याक आनी आयच्याक तूं काल पोरनो वय मू आज नो वय की न्ही जिवाळ वय की न्ही देवाचे उतारी तशेंच भाव देखून सांगलें थोड्यांक पोरणे खावंकूच बरें जाता पूण हांगासर आमी नवें खाता हांगा येवन बसून केल्ल्या वेळार वय मू एंत फाल्यां तुमी खाताना आनी थोडे दिसा उपरांत केल्लेंच खाताना एंचीक बीन जाता वय की मू थंयच अरयपटी येवन हांगासर बसून आयकताना बघा ना तुमकां ह्या प्रमाणे आतां हांगासर तुमकां बघता जाल्यार जेजू मुखार येता न्ही तशेंच बघा
कशें तुमी म्हाका आज मेळ्ळ्यात, आतां फाल्यां मेळटा ना, आज मेळ्ळ्या बरी तिकी फाल्यां वय की न्ही, हांव इनोवो तुमी न्हू वय की न्ही, दीस नवो वय की न्ही. समजता बरें. त्या प्रमाणे तुजो म्हजो आमचो संबंद आत्मीक संबंद. वाच मुखार. एब्राहिम बरयल्लें पत्र 10:5 उपरांत 6. तवळ हांवें म्हळें, पळय हांव आयलां पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार म्हजे विशान बरोवन आसलेले बरी देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. आतां ह्या पवित्र पुस्तकान तुका आनी म्हाका आमकां शिकयचें कितें कळ्ळें? जेजूनी ह्या संवसारांत येवन पवित्र पुस्तकान येवन खाली वाचून सांगलें, शिकोवन दिलें की कितें करूंक आयलो तो. कित्याक आयिल्लो तो? बापाची आमी वाचला न्ही, कोण बापाची खुशी करता तोच म्हजो भाव आनी मात्र न्ही. कोण सदां काळ बाळटा. 1 John chapter 2:17 कितें म्हणटा? संवसाराक लाभतालो सदां काळ बाळाना उराना कोण निजायकी बाळटा ऐका. संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतल्यो पूण देवाची खुशी करता. कोण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा. देखून हें पवित्र पुस्तक तुका आनी म्हाका आमकां ताची खुशी करूंक मोग तुजो करूंक खुशी तुजी पाळूंक मोग तुजो करूंक खुशी तुजी पाळूंक फाटलाव तुजो करूंक आयला जेजू फाटलाव तुजो करूंक आयला जेजू स्वीकार कर तो स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर स्वीकार कर तो स्वीकार कर म्हाका स्वीकार. आतां फाटी सवी वळ बापा तुजी खुशी करूंक. पयलें तो अशें म्हणटा, बलिदानांनी अर्पणां होम बलियो वा दोश परिहाराची बलिदानां तुका नाका जाली. नाका ती बरें ताका नाका आतांय नाका. मागीर शुभ वर्तमानाक येताना तुमकां कळटलें उपास दंड्योण्यो ते नाका आतां ताका. कितें जाय उपरांत तो म्हणटा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. तशें म्हळ्यार तो पयल्यांची आराधन स्तुती रद्द ऐका करता. हांवें न्ही केल्ली तुजी आनी म्हजी मालगड्यांत देवान आयिल्ली सगळी पयलींची आराधन स्तुती तो रद्द करता आनी दुसरी एक स्थापीत दुसरी करता. एक तो स्थापीत करता. हेच कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताच्या कुडीच्या एकच पावटी केल्ल्या बलिदाना मारिफात आमी पवित्र जाल्या. हें गरजेचें. ताच्या बलिदाना मुखार आमी पवित्र जावन ताच्या पवित्रपणांत आमी भागीदार जाल्या म्हणल्यार आमकां विचारीचे उरलें बरें गरजेचें न्ही. ताच्या बलिदाना मुखांतर त्या त्यागा मुखांतर कुर्साच्या मरणा मुखांतर रक्ताच्या वारवण्या मुखांतर तुज्या म्हणजे आमच्या फातका खातीर ताणें ताकाच कुर्सार समर्पिल्ल्या वरवीं आज तूं आनी हांव आमी पवित्र जावन त्या जेजू म्हणल्या पवित्र सभेंत आमी आसांक म्हणलें सवाल. खंयची पवित्र सभा? जेजू सवे पवित्र जाल्या म्हणलें सवाल. उरल्या संस्थांचो संघांचो सभेंत मनशांनी केल्या पवित्र सभेंत आसल्यार नासल्यार कांय फरक पडना. देखून आतां फाटी आयच्या पयल्या वाचपाक कोरीन घरां बरयलें पयलें पत्र वाचपार 4 आनी वळ 1-5 वयर कितें बरयलां? क्रिस्ताचे धर्मदूत. क्रिस्ताचे धर्मदूत जाया. खंयच्या सभेचे न्ही संघाचे न्ही संस्थाचे न्ही खंयच्याय पवित्र सभेचे न्ही क्रिस्ताचे धर्मदूत. देखून क्रिस्ताचे सेवक. क्रिस्ताचे सेवक. हांव कोणाचो सेवक? तूं कोणाचो सेवक? सेवा करूंक कशी व्हरता तर कोणाची सेवा तुवें आनी हांवें आमी करीच. हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन कोसोन क्रिस्ताचे सेवक आनी देवाच्या घराचे कारभारी म्हणून. देवाच्या घराचे कारभारी आमी. ताच्या राजा खातीर वावर करूंक तुका आनी म्हाका आमकां पयला. देखून उरलें खंयच्याय लेखाक ना कितले जागे काडून गेले कितले बिल्डिंगां बांदले कितले संस्थे उबारले कितल्यो इगर्ज्यो बांदल्यो कितल्यो तोरी बांदल्यो कितलीं हॉस्पिटलां बांदलीं खंयचेय लेखाक येना. ताज्या राजा खातीर कितें केलां? तूं आनी हांव आमी ताच्या राजाचे कारभारी म्हणटा देवाचे अवतार.
ह्या पाजूचे 27 वर्सांनी जायते कडेन 5 कडेन इतलें केल्यार खंयचें म्हाका काक ना म्हाका भियेनाकात. पूण ताच्या राजा खातीर हांवें कितें केलां म्हणलें गरजेचें. हांव ताका मानवालांगी म्हणलें गरजेचें. तुमकां मानवालां, सभेक मानवालां, संवसारा मानवालां, म्हज्या आवय बापाय भाव भयणीक मानवालां हें गरजेचें न्ही. तें बरें काडा म्हज्या सेवे मारिपात, म्हज्या भक्ते मारिपात, म्हज्या भावार्था मारिपात, म्हज्या साल चमकणे मारिपात हांव ताका मानवालांगी म्हणलें सवाल. गलातकारां पयल्या पत्रां 1:10 गलेशियन्स चॅप्टर 1:10 सांत पौल म्हणटा न्ही कितें म्हणटा आयका. तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळयता असो, कोणाक हांव मानवंक पळयता असो तुमकां दिसता मनशांक की देवाक. देखीन भाव म्हण खंयच्याय ती हाका मानवंक ताका मानवंक खंयचेंय काम जावं तितें भितरलें आ भायलें तुका दिल्लें काम या तुवें तूं स्वंत करचें काम. कोणाक हांव मानवता तसो तुमकां दिसता मनशाक की देवाक. हांव कितें मनशांची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात. देखून भाव भयणीनो खरो सेवाक क्रिस्ताचो सेवाक मनशांची शाबासकी जीव आसतना आमी अशें न्हू तर मेल्ल्या उपरांत देवाक मानवाले तुजी म्हजी आमची शाबासकी आसता ते सांगा. आशेल्यार कांय फरक पडटाय. तांकां कोणा हातून मान जायचे. सांत म्हणटा सांतीन म्हणटा तुमच्या हातान म्हज्या हातान आमच्या हातान तांकां मान जाय गे. कोण हातान ताका मान मेळ्ळा तितलेंच पुरो. तुजो म्हजो आमचो मान ताका गरज ना. तुवें आनी हांवें ताका महिमा दिवन तांणी मान आपणायल्ल्या प्रमाणे, तांणी महिमा आपणायल्ल्या प्रमाणे, तांणी थंयसर देवा मुखार सतींचे रास आपणायल्ल्या प्रमाणे आमी आपणावंक जाय. तितलेंच. देखूनच्या सांता सांजेक नमस्कार करूंक मान करूंक वचनाकात. गरज ना. बेश्टेच वचें घालां वो संप्रदाय म्हणून ह्यो रिती रिवाज्यो म्हणून. आज इतलोच वेळ सक्कळ सांगता म्हणून हांवें आज सकाळी म्हाका एकल्यान धाडला तो न्यूज. कितले की मिलियन लोक ते रास पडला की संवसारांत. हांगा सयत आतां तितलो फ्रांसान सयत लुर्सान सयत तितलो लोक रास पडना खंय. हांवें विचारलें सोमिया इतलो मिलियन लोक थंय पडला रास पडला तरी त्या विरोधात हांवें कशें उलयत तुजें उतार. तितलो लोक तिका मान करता आसतना मरयेक मान करता आसतना हांवें हांगा तुजें उतार केलें येवन हांवें कशें अशें उलयत म्हणून हांवें सोम्याक सकाळीं विचारलें. म्हाका मेळिल्ली जाप. तो तितलो लोक थंयसर पडला म्हणून तुवें तांचे मजा सर पडताय गी म्हणलें सवाल म्हाका आयलें. तर संवसारांत 99% लोक खोटो आसा तितलो लोक खोटो देखून तुवें खोट्यापणांत जियेताय गी म्हणलें म्हाका विचारलें. समजता तुमकां? समजता? वो लोकांचो जमो पळोवन हांवें आज सकाळीं मागयलें सोमिया वो लोक पिसोगी असो रास पडोवन थंयसर वचोंक आनी थंयसर आराधन करूंक थंयसर मान करूंक वो लोक पिसोगी. इतलो लोक थंय येताना पळयतलो लोक वचनांगी तरी ह्या हाजे विरोध हें स्वता हांवें कशें प्रगट करचें. म्हणल्यार सवालाक म्हाका दिल्ली जाप जेजून संवसारांत ह्याच प्रमाणे वो कांयच न्ही. संवसारांत आसलेल्या लोकां पैकी 90% लोक खोट्यापणान जियेता. तर तुवें तातूंत ते तितलो लोक जियेता तुवें वचून तातूंत जियेताय गी म्हणलें म्हाका विचारलें. मदर तेरेसान सांगिल्लें उतार आसा. संवसारांत 99% लोकांनी गर्भपात करयेत म्हळ्यार देवा मुखार तें सत जायना म्हणून. कितले पर्सेंट? 99% संवसारांतल्या सर लोकांनी ओके केल्यार ते देवा मुखार ओके जायना. तरी खाली 1% त्या सता खातीर तूं रावंक आशेताय गी पळय. तूं त्या 1%अंतलो गी या तूं त्या 99%अंतलो गी म्हणलें देव विचारता. आनी मदर तेरेसा जावन आसली ती 1%. 99% लोकां विरोध स्वता खातीर ती उबे रावल्ली. हांगा आसा तुजी आनी म्हजी आमची परीक्षा. देखून कोणाच्या राजाचे कारभारी मुखार आयका. जर एकल्याक कारभारपण दी जाय तर
तो विश्वासी मनीस जावंक जाय. वा समजलें तू खाया कारभार पण दिसे जाल्यार तू अखेर पर्यंत विश्वासी रावंक जाय. देखून ताणें सांगलें म्हाका दूख भोगता हांगा वस्तेरी तर कन 7 जाणां जावन आज विश्वासी रावंक ना ती जेजूक बदलाक ती बेविश्वासी जाली आनी ताणें फाटीं गेल्यान संवसाराक बिझनसाक दुडवाक ग्रेस्कायच्या आशेन. उक्त्यान हांव सांगता ह्या फुडां दयेकन म्हजे सशी नाकात. फादर बऱ्यांतली बरी विजा मेळोवंक परगांवांत वचूंक बरें काम जावंक मागाम म्हजे सशी नाकात. म्हाका बेजार बघता कित्याक म्हळ्यार कोणा खातीर मागून कोणाक विजा जाल्ली कोणाक परगांवांत काम जालां ती आज सतातान पयस गेल्यांत जेजूतान पयस गेल्यांत पयशांच्या दुडवाच्या मोगार पडल्यांत. ह्या फुडां म्हजे कडेन म्हण येवन सांगा नाकात. सिमांव पेद्रू बरी तावय म्हणटालो तूं आनी तुजो दुडू कितें जावं. धर्मताची कृत्यां आवस्वर 8 आनी वळ 20. धर्मताची कृत्यां आवस्वर 8 आनी वळ 20. Acts chapter 8 verse 20. तवळ पेद्रून ताका सांगलें पेद्रून ताका सांगलें तुजो दुडू तुजे सांगाता नास जावन वचूं. तुजे सांगाता नास जावन वचूं. आज कित्याक की म्हाका कळीत नासतनाच आज पवित्र आत्मा म्हाका जागयता. आनी उलोवंक आज म्हाका धैर्य दिता मात्र न्ही. डोंट कॉम्प्रोमायज म्हणटा. सत केदिंगस त्याग करिनाका. देखून मुखार ऐका पूण म्हजेच विशयान सांगचें म्हजेच विशयान सांगचें जाल्यार आतां सांपावलो ताजेच विशयान सांगता. देखून हांव म्हजे विशयान सांगता. कितें सांगचें तर हांव तुमी करतात त्या जडतेची जावं मनशांच्या खंयच्याय नीती सभेच्या तीर्पाची जावं कांयच पर्वा करिना. हांव कांयच पर्वा करिना. देखून त्या प्रमाणे उलयता. तुमच्या जडतेची ह्या नीती सभेन करच्या जडतेची ह्या कितें म्हणटा तो हांव कांयच पर्वात करिना. हांव करिना. कित्याक म्हाका कोण येतना बरें करून दिलें शिकून बरी आसली कोण येतना आयकोंक म्हाका खुशी ना भियेनाका. ताजे येतावन आयकोंक विश्वासी आनी बऱ्या साकरा ओ म्हजो पोतू ओ म्हाका मानवाला. ताजे येतावन आयकोंक हांव खुशी वता. न्ही तुमच्या येतावन ओ आमचो भाव आमकां मानवाला. कितें वाचलें परत वाच. पूण म्हजेच विशयान हांवें सांगचें तर हांव तुमी करतात त्या जडतेची जावं मनशांच्या खंयच्याय नीती सभेच्या तीर्पाची जावं कांयच पर्वा करिना. ना तुम्ही जडती करा तुम्ही गाल्यामध्ये कुसू करा. अशें सांगल्यार कोण हांगा रेती एकदम तुमी एकामेका जाय जाल्यार सैतानची कामां करा म्हाका कांय फरक पडना. म्हाका कांय फरक पडना. कित्याक म्हजीच लेगून हांव जडती करिना. म्हजीच लेगून हांव जडती करिना. म्हजी जडती तो करून दी. हांव विश्वासी गे हांव प्रामाणीक गे हांव ताच्या राजाचो कारभारी गे हांव ताचो खरो सेवाक गे म्हण तोच करून दी म्हजी जडती. हांवें कित्याक करीत या तुमी कित्याक करीत. आनी म्हजें अंतस्करण म्हजेर गुन्हे हांव मांडिना हे नीस. पळया हें गरजेचें. हाज्या पयल्यान सांगलां तूं सारको आसा की ना तुकाय कळीत आसा ताकाय कळीत आसा. हेरांक कळीत आसूं या ना आसूं कांय फरक पडना. तूं आनी हांव आमी सारकी आसांव गी ना गी म्हळ्यार तुका कळीत आसा ताकाय कळीत आसा वय मू. हेरांक कळीत आसूं दी या ना आसूं दी कांय फरक पडना. हे नीज तरी हाचे वरवीं हांव गुन्या वावेन म्हूण जायना. देखून म्हजें अंतस्करण म्हाका गुन्यांवकान करिना म्हणल्यार अर्थ हो न्ही की हांव गुन्या वावेन आसा म्हणून. हांव गुन्यांवांत आसा गी म्हण ताजे उतारस मागीर दाखोवन दिता तुका या म्हाका आमकां संदर्भा प्रमाणे. देवाचे उतारस तुका म्हाका आमकां दाखोवन दिता आमचे गुन्यांव. जर तर आमी ताका आयकता हांव तर तुकाय म्हाका आमकांय हर एकल्याक तीच दिता. हांवें सांगलां न्ही गे तुमकां हें काम म्हजें न्ही हें काम पवित्र आत्म्याचें. देखून मुखार कितें म्हणटा सांपल. म्हजी जडती करतलो एकलोस सोमी. पळया न्ही देखून ना तुवें ना हांवें आमी कोणाची जडती करूंक.
तुझी झडती करची ताने म्हजी झडती करची ताने म्हज्या पातकाचे लेख हांवें दिवंक आसा तुज्या पातकाचे लेख कोणेंच तुज्या गोवाच्या पातकाचे लेख बायलेन दिवंक ना बायलेच्या पातकाचे लेख गोवान आवय बापायन भुरग्यांच्या पातकाचे लेख दिवंक ना भुरग्यांनी आवय बापायच्या पातकाचे लेख दिवंक ना म्हजी झडती करतलो एकलो आसा सोमी तेका ताणें सांगलें आत्मो म्हजो उबलो रसनाराच्या पांयां तळा रावलो झडतेक उबो रावलो शिक्षेक उबो रावलो आत्मो म्हजो उबलो रसनाराच्या पांयां तळा रावलो झडतेक उबो रावलो शिक्षेक उबो रावलो मागीर आयका तें कंतार आसा थंय कशी झडती जाता म्हणल्या ह्या सर्गाणी कोण म्हणली शिकोवन आसा सुमार येदोळस कितले की 40,000 लोकांनी ती आयकल्ली आसा युट्यूबार 40,000 लोकांनी कितें येदोळस आयकल्ली आसा सर्गाणी कोण तुमी आयकोना जाल्यार आयका देखून वेळ काबार जावच्या आदी सोमी परत येता पर्यंत कोणाची तुमी झडती करची न्हय ना आमची झडती करचे खातीर हें उतार आतां हें आतां उतार आयकता जायते फावटी सांगलां तुका ना घरा आसल्या ताका ना हें उतार दितेल्या म्हाका आयकतल्या तुमी चिंतू नाका तुमकां म्हणून दितेल्या म्हाका आनी आयकतल्या म्हाका ओडवली बाबा विक्रम हांगा न्हू देवाच्या उतर दिवन आसतना बसून हांव आयकतालो हें बरें सांगलें ताका तिका ना म्हाका हें उतार आयकून आनी की हांव संप्रदाय पाळटांगी आनी की हांव मालगाड्यांचे रिती रिवाज पाळून आसांगी आनी हांव आनी की तांचो गुलाम जावन करूंक नजो जाल्यार 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत 7 विरोध हांव कितें करून आसांगी म्हणलें म्हाका देखून सांपावलो अशें सांगता वाच ती वळ परत्यान देखून वेळ काबार जावच्या आदी सोमी परत येता पर्यंत कोणाची तुमी झडती करची न्हय तो येवन काळोखान लिपोवन आसलेले उजवाडा हाडटलो आनी मनशांच्या अंतस्करणांतले गूट परगट करतलो सकड तो परगट करतलो मात्र हांगा तुमी वस्तेरेत्रे वेळार तुमी आयकलां पळयलां न्ही इनरी लिंगांत जावं दी ह्या डेलिव्हरन्सा वेळार जावं दी ह्या शिकोवणेंत जावं दी कोणी येवन तुमकां सांगतात गे बसल्या कडेन आले अशें अशें म्हणून कोण सांगता आमकां देवाचें आनी देवाचें उतर दिता कोण सेवा घे आमी ताळे मात्र दिता कोण जेजूची कुशी ती आदल्या म्हयन्यांत हांगा 35 भाव भयणी आसलीं 35 अशी जाली कितें तर चिकोणीच्या पयल्या दिसात म्हाका हांगा हांव पळयतालो कसली उर्बा कसली उमेद हे दोळ पर्यंत 27 वर्सांनी सगळो ग्रूप तसो आसलो एक पोटी नातलो एक पोटी तशें सकड 100% कितें म्हणटात मेतेरपण म्हणटा आमी इनवॉल्वमेंट म्हणटा आमी आमकां कितली शिकोवन आनी कितें म्हणटाली तितली उर्बा कशें आयकोवचें एक रित गायन करचें एक हांगा हर एकल्याचे अंतस्करणांत तो जाणा जुवां सो शुभ वर्तमाना वसो 2:25 जॉन चॅप्टर 2 वर्स 25 देवाचे उतार कितें म्हणटा मनशांच्या अंतस्करणांत कितें आसा तें तो बरो जाणा आसलो जाल्ल्यान तो म्हळ्यार जेजू बरें जाणा आसलो जाल्ल्यान खंयच्याय मनशा विशांत ताका रुजवात गरज नातली नाका ते कोण्या विशयांत तो बरो वो बेरो हाजो ताजो हांचो तांचो तर्जुमो करची आमची कांय गरज न्ही कित्याक कोण कितें म्हणलें तोच जाणा देखून सांगा निमाणी कितें म्हणलें कितें वाचलें तुवें तो येवन काळोखान लिपोवन आसलेले उजवाडा हाडटलो आनी मनशांच्या अंतस्करणांतले गूट परगट करतलो तस्यो न्हू एक ना एक काळ हर एकल्याक येतलो भाव भयणी कोणाचें कांय गुपीत उरना कितलेय गूट आसूं दी कितलें आपालिपी कितलें गुप्ती लिपती आनी उक्ती गेलें कितें गाळें आसूं दी एक ना एक दीस येतलो सोमिंत येवन तें तुका उगडापें करतलो आमी कितलेय सुकारी मारयेत आवयतावन बापायतावन भावातावन भयणीतावन वडिलांतावन हलो अजे शिकोवण्यो कयलो पुरो भायर पडटा आज पडना जाल्यार आनी एक दीस भायर पडटा हांगा भायर पडना जाल्यार लोकापांत भायर पडटा खंय भायर पडटा लोकारान न्ही लोकापांत
लॉकडावनांत न्ही विन्सी लॉकापांत पुलीस स्टेशनांत थंय भायर पडना कोर्टांत भायर पडटा खंय कोर्टींत थंय भायर पडना बी नाका मेल्ल्या उपरांत पोंडाच्या भायर तुका पुरल्या उपरांत भायर पडटा पुराय म्हळ्यार हेरांक भाव भयण खंयचेंच लिपोवन दवरूंक जायना सगळें तो जाणा देखून सिनेमान कितें म्हणटा जेजू तवळ हर एकल्याक फावो जाल्ली होगलीक देवा तावनूच मेळटली ताची होगलीक जोडा कोण तो जेजू विशयान कोण हे होगलीक दिली ओ म्हजो पोतू ओ म्हजो मोगासो पोतू ओ म्हाका मानवाला म्हण कोणें होगलीक दिली माते वाचता शुभ वर्तमान 3:17 मॅथ्यू चॅप्टर 3:17 आनी तेदवा आकाशातावन एक ताळो हे पोरी आयकलो हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगासो तो म्हाका मानवाला कोण हातान होगलीक मेळ्ळी जेजूक होगलीक कोण हातान मेळ्ळी आनी हांगा कितें वाचलें आमी तुज्या तवळ हर एकल्याक फावो जाल्ली होगलीक देवा तावनूच मेळटली फावो जाल्ली होगलीक देखून आमचे पयलें कोण बरी जिणी जीवन अंतरल्यांत भाग्यवंतां ह्या भावार्थी ह्या सांतीन म्हणून मनशान तांकां सांतीपणांत दवरलेली तुमी कितली होगलीक दिल्यार देवातान होगलीक तांकां लाभाचे शिवाय तुज्या म्हज्या आमच्या होगलीक कांयच मोल ना देखून तुमी बेश्टेच वेळ विबाडी नाकात तातूंत अर्थ ना आनी तें केल्ल्या वरी देवाक महिमा जायनात ताज्या बदलाक बाबा भयणी सांगाता अर्घां दिता उपकार तुजो हांव भावता आयला ह्या म्हजे थंय हांव उल्हासता वैभव तुजो देखून इल्लें बाबा भयणी सांगाता म्हणच्याक तुवें इल्लें चेंज कर आंजा भोगता सांगाता अर्घां दिता उपकार जेजू हांव भावता आयला येता म्हजे थंय हांव उल्हासता वैभव तुजो आमचे वनी पयलें तुका वळख केल्ल्या तुका सत मानलेल्या तुजो मान आपणायलेल्या त्या भावा भयणीक सांगाता घेवन बापा हांव तुका अर्घां दिता जेजू हांव तुका अर्घां दिता पवित्र आत्मे हांव तुका अर्घां दिता आनी तूं आसा असलियत आनी तूं आसा नवें जिवीत आनी तूं आसा सत आनी जिवीत अशें मागणें करूंक शिका कोण आयकक मान जायना भियेनाकात सोम्या तूं जाणाय तुका मान वाडल्या सोवें मिसाच्या त्यातून तशेंच आसा तुमी आयकोनाय मिसाच्या निमाणे हातूंत तुमी आयकलां जाल्यार परस जालें मुखार म्हण पळोवंक कर आमी समस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता मागीर आसा हांव मरे देवाची माय सांगाता भाग्यवंता धर्नुता सांगाता आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर नांव काडलें हांगा नांव काडलें आंतोनी सांगाता जुजे सांगाता सेर्पिना सांगाता आनी कोणाच्या लॉरेसा सांगाता डेनिसा सांगाता विन्सी सांगाता अंद्रू सांगाता आसाय मागीर असलें नवीं नांव विक्रमाचें नांवांत ना थंय ना ती ताच्या देवाच्या पट्टेर ना दिसता बदलाक सर्व काळी तुका मानवल्यां सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या आहा मागणें बरें आसा केन्नाय अर्थ करूंक ना आज अर्थ करा देखीन पोरणें आसा सोडा नवें आसा तें जोडा त्याच खातीर आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता लुकास शुभ वर्तमान 5 वळ 30 आनी 3 तावन 30 आनी 9 पर्यंत लूक चॅप्टर 5 वर्स 33 to 39 उपासा विशांतले सवाल देखून तो आळे उपास वादलो जेजूक वळख काडल्या उपरांत जेजूक आपणायल्या उपरांत उपासाची गरज ना उपास जेजूक आपणावच्या पयलें वळखोवच्या पयलें वेचीक पूत उपास करनासलो केदाळ सांगा वेचीक पूत उपास करनासलो खंयसर
तुका सांगता वय मू वय की न्ही पूण बाप आयसरशें आयिल्ल्या उपरांत आपल्या बाप आयसरशें पाटी आयिल्ल्या उपरांत उपास थंय वापास जाल्ल्या उपरांत उपास करले येता न्ही उपास करची गरज पडली एक सत तुमी जाणा जाल्यार केन्ना तूं जेजूतान पयस आसा तुवें उपास करची गरज दंडोवणी करची गरज तुवें कश्टांची गरज पिड्यांत वळवळची गरज तुवें रडची गरज रुदान करची गरज तुवें कंत काडची गरज तुवें कंती बेजारांत आसची गरजूच कोण जेचे एकवटान नात तांणी ह्या परिस्थितींत आसची गरज पण जेजू थंय आयिल्ल्या उपरांत जेजू थंय आयिल्ल्या उपरांत ना उपास ना कंत ना बेजाराय ना इराराय ना दूख ना रडणे ना कितें निरासपण ना एकसुरपण ना तेजस्पर जावन जीव वय मू वय की न्ही आतां तुमकां कळ्ळें नवें आनी पोरणें कितें गी म्हणून जर तर आमी आनी कंतींत आसां बेजारांत आसां दुखांत आसां आनी कितें निरासपणांत आसां आमी पोरण्यांत आसां जेजू थंय आयला म्हणटना ಎಂತ ಆನಂದ ಯೇಸುವಿನ ಜೊತೆಗಿರಲು ಎಂತ ಆನಂದ ಯೇಸುವಿನ ಜೊತೆಗಿರ ನಂದು ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ ಸಂತೋಷ आता उक्कुत्ते निंगी जेजू आसल्यार उक्कुत्ते जेजू नासल्यार कुक्कुत्ते बरें सांगलें येसू आसल्यार उक्कुत्ते येसू नासल्यार कुक्कुत्ते देखून तुका आनी म्हाका आमकां उपासाची गरज गी ह्या जेजू थंय फाटी येवन सदां काळ जेजू समें आसोन दाबाजो आचार सुंची ह्या संभ्रमाच्या सुची गरज घे म्हणून आता ऐका वास आणि ताणी ताचे लागी विचारले जो आमचे शीस तवळ तवळ उपास करून मागणे करतात आणि फारिजेवांचे शिसी तशेंच करतात जो आमचे शीस उपास करतात फारिजेवांचे शिसी उपास करतात कित्याक सांगा पळया ते कोणाचे शीस जुवांचे फारिजेवांचे पण जेवचे शीस आता ह्या संवसारांत उपास करतले कोणाचे शीस तांचें नांव हांव काडिना तुमी काडा उपास करा म्हूण सांगतल्यांचे शीस हांगा सीदा सांगला हांवें कांय सट्टी कुटसूंक ना कुटसिले जुवांचे शीस उपास करतात फारिजेवांचे शीस शास्त्र प्रमाणे आतांच्या काळार कोण जेजूचे शीस न्ही ते उपास करतात करूंक सोडा सभेचे शीस संस्थेचे शीस मनशान केल्या पवित्र सभेचे शीस या मनशान विसलेल्या वडिलांचे शीस समजता मग उक्त्यान सांगू म्हाका नाका ते उपास करतात करून दीत कित्याक ते कोणाचे शीस आनी जर तर तुमी चिंता तुमी जेरीचे शीस तुमी उपास करी जेत हांव कितें सांगूंक सोदता म्हळ्यार जेजू सरशे आयिल्ल्यांक जेचे एकवटांत आसल्यांक सोमी म्हजो गवळे कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळे कांयच म्हाका देखून उपास करची गरज ना सोम्याच्या एकवटांत आसल्या सोम्याच्या मोगांत आसल्या सोम्याच्या सवळ्यांत आमी बसून आसा तर उपास करची गरज ना बदलाक ताच्या राजा खातीर वावरची ताच्या सांगाता मेळोन ताच्या राजा खातीर वावरची गरज समजता उपास करची गरज रुदान करची गरज रडची गरज पूण ताका सांगाता घेवन ताच्या राजा खातीर वावरची ही गरज आसा देखून तो शीस सोम्या आसले जुवांचे शीस आनी की वाट पळोवन आसले फारिजेवांचे शीस आनी की वाट पळोवन आसले पूण जेजूचे शीस जेजू
ज्या सांगाता आसले, जेजूच्या मिसावान बागितार जावन आसले, जेजूची शिकोवण आयकोन आसले, खंयसर जेजू येता थंयसर ताजो फाटलाव कर, ताच्या फाटल्यान वेतले. हे सर तूं करनासाय, जेजू सांगाता आसून जेजू सांगाता घेवन त्या राजा खातीर तूं वावुरताय. हांवें आनी तुवें ह्या संवसारी रितीन उपास करची गरज ना. आनीक उपासाची गरज आसा आमकां. संवसाराक संबंद जाल्ल्यो वडण्यो थंय तावन उपास, राग म्हणल्यार तावन उपास, द्वेश म्हणलो तावन उपास, गर्व म्हणल्यार तावन उपास, अहंकार म्हणल्यार तावन उपास. कितें तुका जेजूच्या एकवटांत रावोंक आड रावला थंय तावन उपास करा. इसायाच्या बुकांत 50:8 तिसऱ्या वळीन तावन हांवें पसंत करचो उपास ओ म्हणटा जेजू. ताच्या पयलीं तिसऱ्या वळीन तावन ऐका 6वी वळ पर्यंत. आयसाया 58:3-6. तूं आमचो उपास पळय नाही तूं आमचो उपास पळय नाही जाल्यार आमी कित्याक म्हूण उपास कित्याक म्हणून आमी उपास करचो. तूं आमच्या तूं प्रायश्चिताची आमच्या प्रायचिताची परवा करिना परवास करिनाय तर आमी कित्याक म्हूण प्रायश्चित कित्याक म्हणून आमी प्रायचित करचें. पळया आतां ऐका, पळया तुम्ही उपास करतात. तुम्ही उपास करतात उपास करतात तेन्ना तुमचो धंदो तुम्ही पळयांनी कितें उपकारता. उपास करतात पूण तुमचो धंदो तुम्ही करतात. फटी मारतात, सोरची सोरतात, चाडयो सांगची चाडयो करतात, खबऱ्यो करच्यो खबऱ्यो करतात. आणि तुमच्या कामागारांक पिडापीड दितात. उपास करतात. काली आजी काली म्हणटात पुर्वजांत देवन आयल्यो रिती रिवाज्यो पाळच्या खातीर कामागारांक पिडापीड दितात. उठ रे, बस रे, बलंबे पोंबे म्हणटात, कुल्लंबे म्हणटात. पळया तुम्ही उपास करतात जाल्यार तुम्ही उपास करता जाल्यार ताचे बराबर लढाई आणि झगडी करतात. होय, हांगा रितीर गेल्लेंत जांबरो उपास करतात. घरा वचून डुशूम डुशूम केल्या अर्थ आसा. डुशूम करतल्यां करूंक सोडा, गाळी येतल्यां गाळी तांणी रितीर केल्या, तांणी रितीर केल्या. आमी रितीर केल्या तांकां गाळी येटूंक सोडीची. आमकां कितें फरक पडटा. ताज्या गाळयेचे लेख आमकां दिवंक आसा. कितल्यो गाळी येतल्यो म्हणून. पूण तुवें हेटल्या ताजे लेख दिवंक. ताणें पोटी मारल्या तुवें लेख दिवंक आसा. पूण तुवें पोटी मारल्या तुवें लेख दिवंक. हें गरजेचें. हांगात अनुपास नाजाल्यार आमी गेल्या वापास आनी आमच्या आत्मीय जिवितांत आमी नापास. आनी मागीर तुमकां जुदा आसा बरें राखून आसा गळपास. आनी सर्गाक ना तुमकां गेट पास. समजता. मतीन कन्सेया देखूनच आणि दया नासता मुठी मारतात. दया नासतना मुठी मारतात. आज तुम्ही करतात तसल्या उपासा वरवीं तुमचो ताळो सर्गाक पावोंक तुमच्यान जावचें ना. हे उपास करना आमी सर्गाक वचना म्हणटा देवाचे उतार. उपास करता, दोन करता, प्राजीत करता, पूण आमच्या मतींत आसा पळय राग हगे मसो जिद्द परिपण कुसाडाय ना बॉक्सन इंपुराय. आमी सर्गाक वचना उपास करना. बदला काय का मुखार. तुम्ही उपास करता. तुम्ही उपास करतना एका चिव्या भाशेन तकली बागय मान आपणाक ताणें बरें म्हणचे वो भक्तिवंत वो शांत वो जीव शांत हाका जीवस्स परी जे म्हणून कण्ण काडटे कपाटपण. हांवें सांगला पायटी इज नॉट स्पिरिच्युअलिटी. तुजें भक्तीपण तुजें आत्मीक जिवीत न्ही. भक्तीपण कोंत कानी नमुन्यो गळयत तें तुजें आत्मीक जिवीत न्ही. पायटी इज नॉट स्पिरिच्युअलिटी. संवसारा मुखार हांव भक्तीक म्हणून पोरो करून पवित्र पुस्तकां किन दवरून हांव सगळ्या मुखार येता. पुराय बुधी पुराय स्वरांच्यो जाल्यार कांय फरक पडना भाव भयणीनो. देखून तो चिव्या बरी बाग घाताय गोणयेचेर या सगळ्यांक दाखोवच्या खातीर पोरणे वस्तूर नसोन गोणयेचेर न्हिसताय आणि गोबराचेर आड पडता. बरो करून सगळो कपालाचेर आनी सगळ्या पळय आमच्या थोड्या तुमी जाणात पुराय बोव पुसून बसतात. आनी तूं कांय फरक पडना. तुजी कुडीक कितली दंडवणी दिवन तुजे बिसुडलेले केस काडून पिशां बरी बसोवन तुवें गोबर पुसून ह्या काळें म्हणटात गोनयेर न्हिदोवन ह्या कितें उपास करून कांय जायना भाव मनीन. आत्मनितळ जाला गी म्हणलें गरजेचें. तुजो म्हजो आमचो आत्मनितळ आसा गी म्हणलें गरजेचें ना. देखून आत्मनितळ जाय जाल्यार कितें गरजेचें मुखार का
असलो उपास असलो उपास हे रितीन तुम्ही प्राचित हे रितीन करतात. तुम्ही करचे प्राजित तो दीस म्हाका पसंत तो दीस म्हणून म्हाका पसंद म्हणून तुम्ही चिंतात गी अशें पळय करतात तुम्ही सगळ्यांक दाखोवच्या खातीर रसो मान आपणावच्या खातीर तुम्ही करतात हे म्हाका पसंद म्हणून तुम्ही चिंतात गी असल्याक तुम्ही उपास आणि असल्याक तुम्ही उपास आणि सर्वेस्पराक मानतात असलो दीस म्हणतात. आणि देवाक म्हणतात असलो दीस म्हणतात असले करणी म्हणून चिंतात गी ना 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 कांयच मोल ना ताका कांयच ताका अर्थ ना म्हणटा देवाचे उतार ना हांव पसंत करता आता एका उपास हांवें पसंद करचो तो उपास उपास आता कसलो उपास अनितीचो संकली अनित मोडो. आदारची सोडा तो उपास तो पसंद करता राग करचो सोडा तो उपास तो पसंद करता कोणाचे द्वेष आसा तो काडा तो उपास तो पसंद करता कोणाचेर हंकार दाखयताय तो काडा तो उपास तो पसंद करता आदल्या हप्त्यान सांगला ल्हान विकाय पांगोरा कालती जाया सादी जाया बळी जाया ल्हान भुरग्यां बरी निश्चिंत निर्भीत नितळ निश्कळ निर्मळ मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यान चिंतनांत उतरांत बोगनात तुमच्या हर एका सालींत करण्यात तुम्ही देवाक मानवाल्लें जाया वो उपास तो मानता जुवाचे बांद सोडेया कोणाकी भरच नाका आज हांगा आसले हर एक हांव कोणाकी वजें गी हांव कोणाकी भर गी म्हणून म्हाका पयलेंत विचारीचे कोणाक सांग भर जावंक नजो ना बायलेक ना गोवाक ना पुताक ना दुवेक ना शेजारच्याक कोणाक सांग भर जावंक नजो कोणाचें तुवें जूंक दवरलां बोजें दवरलां तें काडा दग्ध सोंसतल्यांक सुटका दिया या तुज्या हातान तूं दग दिताय उठ बस करताय एक ल्हानसो व्हिडिओ हांवें पळयलो बेलशेल्लें पळय काम करतल्या ताका बायलेक दिवन तिणें दिलें तुजो भुरगो बशा तें खावन पिडेस पडलो पिड्यान पडलो त्या भुरग्या खातीर आस्पत्री व्हरूंक हिका कामाक येता तिका लेट जाल्याक ही दिल्ली म्हणटा तुका वेळार येवंक जायना तुका सारकें काम करूंक जायना म्हणटा ना अशें जालें हांवें ताका दिल्लें तो हुशार ना तो धाकटेर अशें व्हरूंक आसा म्हळें तें पळय म्हाका गरज ना म्हणाली आवय ते पळय म्हाका गरज ना वेळार हिचे वेळार काम करचें म्हणून परतून त्या कामवालीक देंगणो घालतना पोतू न्हिदलो उठ लागी पळय म्हणटाना ही भितर वचून पळयता तूं तापान कडकडटा इजो पोतू घरकान्नेचो पोतू तापान कडकडटा कित्याक न्ही काल तूं नातलेल्या वेळार तें फ्रिज्जान तुवें दवरलेलें बेल्टशेल्लें ताणें सोर्न केलां देखून ताका ताप आयला म्हणाली त्या दाळा कळ्ळें का हें बेल्टशेल्लें हेरांक दिल्यार तांची भलायकी पाड जाता तेन्ना तें बेल्टशेल्लें फ्रिज्जांत आसलें आपल्या भुरग्यान खावन ताका पिडा आयिल्ल्या वेळार त्या दाळीका कळ्ळें सूख कळ्ळी हांगा देवाचें वता कितें म्हणटा दग्ध सोंसतल्यांक सुटका दिया दग दितल्यांक सुटका दिया हर एक जू मोडून हर उडया एका तरेचें झू कोणाचेर घालां तें मोडून उडया भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो हय कितें तुमी खाता तेंच हेरांक जेवंक दिया न्ही तुमी बरें बरें खावन साबार कडेन अशेंच जाता पाव बीन सेवाका सांगात काम करतल्यांक आयिल्ले म्हळ्यार हांगाच आमच्या मंगळुरांत म्हाका मेळोंक आयिल्ले हांवें सांगलें तुमकां हांवें आपोवना साहेब न्ही आमकां तुमकां मेळोंक जाय आयले फादर आमी सेवेंत आसा त्या सेवाका सांगाता तो आनी ताजी बायल आनी भुरगीं बरें बरें खातात आनी उरल्या उपरांत ताजी बायल त्या कडयेंत आनीक उदक भरसून आनीक पातळ करून आमकां सेवाकांक दिता म्हणून काणी न्ही हांगा देवाचो उतार म्हणटा तुमचो उंडो तुमी खावचो उंडो भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया तुमी खावचेंच हेरांक खावंक दिया आनी घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया घरदार ना साबार पडी न्ही घरदार नातलेल्यांक आमी म्हणटा न्ही आमच्या घरांनी सांगाता रावंक आमकां नाका तांकां कोडक्यांत आज साबार जाणां भाव भयणीनो आमच्या कामागारांक खंय कोडक्यांत या खंय पळय तांकां सारकें जळारी चाप ह्या उंदरां सांगाता जरल्यां सांगाता आज तूं आमकां सामी सारूंक आसा घरदार नातलेल्यां तुमी बिडार दिया विणग्यांक पांघरूंक विणग्यांक पांघरूंक दिया आनी तुमच्या संबंधांक साडी नाका संबंध साडी नाका पळय कितलें बरें सांगलें वो उपास म्हळ्यार वो भाव भयणी देवाक म्हणटा ती करणी म्हळ्यार ही देवा कडेन संबंध पेल्या कडेन संबंध सारको आसलें उदारपणी वांटून घेवचें सोडचें न्ही लुटचें न्ही ह्या कोणाचें भर घालचो न्ही वजें घालचें न्ही हो उपास आतां फाटी शुभ वर्तमान एक देखून हें सांगता जेजू
हें करूंक शिकयता जेजू. ऐका, पूण तुजे शीस खातात आनी पियेतात कित्याक? कित्याक जेजून केल्लेंच तांणी केलें, वय की न्ही? ना, जेजून बरें बरें केलें, कुटके केले, तांकां शिमटे आनी मंडेव दिलो न्ही गे. आसतात तुमी केन्ना तुज्या म्हज्या आमच्या मोतीक आयल्या? पळया ताणें बरें रांदून घेया आनी खाया म्हणून तांकां तयार करून दिलें. आमी पयलें खाता, उरल्यार मागीर हेरांक दिता. जेजूचे शीस उपास करिनात? जेजून तांकां जाप दिली. काजाराच्या वोवळ्यांक होरेत सांगता आसतना तुमी उपाशी घालशात. देखून हांगा फरक इतलोच. जो आमच्या शिसा सांगता होरेत ना, परिचयाच्या सांगाता होरेत ना. पूण हांगा ह्या शिसा सांगता कोण आसा? होरेत आसा. कोण होरेत म्हळ्यार? नवरो म्हळ्यार होरेत सांगता आसतना काजारच्या वोवळ्यांक आपयला आनी मोठो भरला. वकाल आनी नवरो ना जाल्यार ते ओवळे ते रावतात की वेतात फाटी? आनी नवरोय आसा, वकाली आसा. देखून आज हांवें न्यूसांत वाचलें, काजाराच्या हाका माटवांत वकाल राखोन आसा नवऱ्याक. नवरो टायट जावन पिवन घरा न्हिदोन आसा खंय. आनी राखोन हांगा वकाल ती हांगा न्हिदला, तो थंय न्हिदला. तो पिवून न्हिदला आनी ही हांगा राखोन तोकून न्हिदल्या. दोगांयकी उपास. पूण नवरो आनी वकाल सांगता आसतना ओवळ्यांनी न्ही नासणारी लग्न दुवारी आज पळे बांधला काळजा बोवारी म्हणून तांचे सांगता तुमी नासतात. जेजू तुजे सवय आसा जाल्यार असलें पळय खंयची रितीक रिवाजेंक कांयच लेख ना, कांयच मोल ना. भाव भयणीनो, आमी उपास पळचे म्हळ्यार काले खाली भायर करचे न्ही. उपास म्हळ्यार आमी देवाच्या मोगान भरल्या, पेल्याच्या मोगान भरल्या, एकामेकाच्या मोगांत आमी आसा. वय मू त्या तुका तर आसा न्ही. सर्गीच्या राजा तावन आयला बेसांव, जेजूच्या सावळेंत आमी जियेवना, स्वताच्या वाटेन आमी चलोवन आसा. सर्गीच्या राजाक आमी राख, सर्वांच्या एकतारांत, सगळ्यांच्या संतोषांत, पेल्याच्या गरजांत आमी पावोन आसा. सोम्याच्या मिसावांत, क्रिस्ताच्या सेवाकांक बरें मन आमी दाखोवन आसा. सर्गीच्या राजा तावन आयला बेसांव, जेजूच्या सावळेंत आमी जियेवन आसा. स्वताच्या वाटेन आमी चलोवन आसा. सर्गीच्या राजाक आमी राखोन आसा. एकतार म्हळ्यार एकवट, संतोष, मोग, मैपास, थंय आसा धाबासो आचरण संभ्रम. उपासाची गरज ना. देखून आतां पोरणें कितें नवें कितें म्हळ्यार तुमकां सारकें समजलें. आतां मुखार ऐका. नवें आनी पोरणें. आतां नवें कितें पोरणें कितें? जोवांचे शिसांनी की पोरणें घेवनूच आसात. परिजेवांचे शिसांनी कितें घेवन आसात? पोरणें घेवनूच आसात. पूण जेजू समे आसले नव्या जिवितांत आसात. हांगाय तशेंच आमच्या समाजांत तशेंच. तुमी जेजू सवे नव्या जिवानांत आसात. पूण कोण एकवटान नात ती समाजांत, धर्मांत, संस्थांत, संघांत आनी पोरणेंत करनासात. करूंक सोडा तांकां, कांय फरक पडना. कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां कितें मेळ्ळां? नवें जिवीत मेळ्ळां. वय मू वय की न्ही? सगळें कितें जालां? हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत. हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू. कोरिंथीयांक बरयल्लें दुसरें पत्र 5:17. 2 Corinthians chapter 5:17. आमी पोरणी जावन आसल्या, पोरणें कर नासल्या, पोरणें पाळून आसल्या. वय मू वय की न्ही? ती वळ परत्यान वास तेदा आमकां कळटा. गलात बरयल्ल्या पत्रांत 4:8. Galatians chapter 4:8. एपटी वाचून मागीर हांगा फाटी.
एक काळार एका काळार तुम्ही देवाक वळखा नासतना आम्ही देवाक वळखा नासतना निजायकी देव नाही असलेल्यांची देव नाही असलेल्यांची सेवा करतेल्या पूण आता तुम्ही देवाक वळखोंक पावल्या आता आम्ही खऱ्या आणि देवाक जेजू ते वळखोंक पावल्या देखून वा सोमा सांगचे जाल्यार देवूच तुमका वळखा देवूच बापूच जेजू मुखार तुमका वळखाला देखून आता पाटी वळखाला आम्ही जेजूक वळखाल्या देखून तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त ते जियेता आम्ही क्रिस्त ते जियेता देखून तो एक नवी रचना पोरणे ते गेले आनी सगळे नवे जाला पळया न्ही बाबा आम्ही पोरणे आशिल्ले आम्ही पोरणे न्हेसतले पोरणे खाताले पोरणे पियेतले पोरणे जियेतले पोरणे आशिल्ले की ना हांवें सांगलां तुमकां एवरी सेंट हॅड ए पास्ट एवरी सिनर वील हॅव ए हर एका सांताक ताची पातकी जिणी म्हणली आसली आनी हर एका पातक्याक मुखार सांतीपणाची जिणी राखून आसा. एवरी सेंट हॅड ए पास्ट एवरी सिनर वील हॅव ए फ्युचर. आमचें पास्ट आसा पण ते कितें जालां आमी सांडलां पातकां म्हजीं आयच्यान सांडटा खंडे सांडटा. समजता सांडल्यान घेना सांडल्यार तूं न्हू विरसन सांडूंक नासतना आनी बन रावल्या तर तूं कुसुल्ली रसन. आमी खरेंच सांडलां तर आमच्या पातकी सैम सांडलां तर ह्या संवसाराक आमी पाठ केल्या तर आमी न्हू विरसना. देखून आतां वास पोरणे ते गेले आनी सगळे नवे जाला. जेजू तें तुजें म्हजें आमचें जिवीत नवें जालां आनी कोणाचें जिवीत खरेंच जेजू तें नवें जालां ती पाठी वचनात भाव बीन. देखून हांवें सांगलें इतल्यो वस्तू रेत्यो कर न्ही आज तुमच्या डीपींत आज तुमच्या स्टेटसान तुमी हें पळय घालतना निजायकी थंयच कळोवन येता दाखोवन येता तुमी कोणाच्या एकवटांत आसात गी म्हणून. तुमी हांगा जावं पुरो सगळ्यांकी न्ही भियेनाकात पूण तुमकां हें कळीत आसा तुमच्या डीपीर तुमी पळयलां आयरांची डीपी कशी आसा म्हणून तुमच्या स्टेटसार तुमी पळयलां कोण कशें तुमकां विश करतात म्हणून. ती आनी की पोरणे घेवन आसात आनी कोणाक मानवोवच्या खातीर तुमी बिझनसांत आसात म्हणून तुमी तांच्या इश्टगतींत आसात म्हणून तुमी तांकां वळखतात म्हणून ह्या सतातावन भायर वचनाकात भाव भयणीन. घेतात तर तुमी जेजूतावन मेकळे जातात परत तुमकां उपास करची गरज परत तुमकां जेजूतावन पयस गेल्या वेळार ह्या संवसारांत कश्टांत संकश्टांत ह्या पिडे शिड्यांत तुमी जिवीत सारूंक तुमकां आनीक ह्या संवसारांत उरतल्यात. देखून आतां जेजू कितें सांगता नव्या आनी पोरण्या विशयांत उपरांत ही एक ओपारी ओपारी मारपा जेजू उलयलो. कोणी मनीस पोरण्या वस्त्राक कोप मारूंक म्हूण नवे लुगट पिंजून ताळच पडना पोरण्या जिविताक आनी आतांच्या जिविताक ताळ पडना पोरणे तें गेलें सगळें नवें जालें म्हणल्या उपरांत. देखून बरी एक ओपार जेजू सांगता पोरण्या उस्तुराक केन्नाय नवें उस्तूर दवरून तुमी शिवयल्या कितें जाता शिवयल्या तुमी केन्नाय ना फटी मारतात. आतां शिवंक कोणाक आसा हांवें पिनलें म्हणटना काडले उडयले नवें ताडले. नव्या कोणी मनीस पोरण्या वस्त्राक कोपो मारूंक म्हूण कोपो एक कोपो सुमार ओट्टे जाल्यार कोपे आनीक मुस्त ओट्टे जाल्यार कोर्दू पोपे नेगी कोणाक दिवन वस. तशें करीत बी जाल्यार नवे लुगोट तो पिंजून पाड करता शिवाय पोरण्याक नव्याचो कोपो सोमा लागना. पोरण्यांनी नवें सांगाता वसना भाव भयणीनो. जाय जाल्यार तुमी बेलशेल्ले तुमच्या प्लेटीन घाला आनी आज गेले ताजे घाला परसून खाया कशें जाता पळया. आक्कू करून वांगतात गिनांगी पळया. ओह तें समजलें तुमकां न्ही गे हें बेलशेल्लें आनी आत्तां गेल्लें ताजें केल्लें सांगाता वता. त्याच प्रमाणे नवो कोपो पोरण्याक पिंजून करता. तशेंच कोणी मनीस नवो वायन पोरण्या सामड्या चिलांनी भरिना. बरे दोन दाखले दिल्यात जेजून कित्याक सगळ्यांक समजोवच्या रितीन नवो वायन आनी कितें आसा तातूंत
फर्मेंटेशन म्हणजे जीव आसा आनी कितें कितें जाता फर्मेंटेशन जावन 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 गॅस भरता पोरण्या चिलान गेल्यार कितें जाता चिलां पुरतात म्हळ्यार कितें जाता तो गॅस भरून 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 आमचें पोट फुटल्या बरी ओ आतां कळ्ळें तुमकां कित्याक सांगाता वचना म्हणून हें कळटा जाल्यार आमकां हें कित्याक कळना कित्याक आमी आनी कितें आदलें पोरनें आनी कितें धन रावल्या आमच्या पुर्वजांत देंवन आयिल्ल्यो रिती रिवाज्यो कायदे कानूना मागण्या विधी वडोलां सांगलें न्ही ती वळ परत्यान वास एब्राहिमाल्या पत्रां 10 आनी वळू 9 Hebrews chapter 10 verse 9 उपरांत तो म्हणटा तुजी कुशी करूंक हांव आयलां तशें म्हळ्यार तो पयल्यांची आराधन स्तुती रद्द करता म्हळ्यार जेजूनच पयल्यांची आराधन स्तुती तो रद्द करता आनी दुसरी सेक स्थापीत करता कशी स्थापीत करता तें ताणें समार्याच्या स्त्री कडेन उलोवन सांगलां जुवां सुवांजेला 4 आनी वळ 23 आनी 26 जॉन चॅप्टर 4:23-24 सांगता ही नवी आराधन विधी कसली म्हणलें जेजून सांगलां आमकां आयका नवी आराधन विधी पूण खरे आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो तो येवन जाला म्हळ्यार ही नवी विधी म्हळ्यार ही परत्यान वाचती वळ परत्यान वाच पूण खरे आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो आत्म्यान आनी सतान आराधन करूंक न्ही पयलींच्या बरी तर मानमंत्रां कर शिकयलें तें शिकोवन काल औचित्य त्या गायिल्ली आवय बापायन एकलो दुयेकान घेवन आज ये म्हणल्यार येवना ती तांकां वांजेल रजार करी जाय म्हूण आयिल्ली आनी तांकां वांजेल रजार करचो म्हळ्यार वांजेल माथ्यार दवरचो गी आतां येदोळ पर्यंत तुमी कितें करना कितें आयकोन आसल्यात हांवें सांगलें वांजेल रजार म्हळ्यार वांजेलाच्या उतरां काडून जिविताक लक्ती करची ये आनी पळया तुमी शुक्रारच्या सोनवारच्या म्हणल्यार येवनात देखो न्हू भावा भयणीनो आराधनाची विधी म्हळ्यार बुकांनी वाचचे मागणें न्ही कंतारां खातीर तुमकां बूक आसात व्हडली कित्याक म्हळ्यार ते शब्द आमकां तक्षण उडा सकेनात म्हाका आतां कंतारांक घडलेल्याक 300 वयर कंतारां हांवें बायहाट करून जाता ती जाल्यार गण कंतारां म्हणटा हांव पयलींच्या काळार हांवें सांगलें न्ही तुमकां म्हज्या आखच्या आनी मामाच्या जुबले वाक त्या दाळा हें पर्यंत नासलें म्हजी ही विधी नासली आराधनाची विधी म्हजी संवसाची विधी आसली बरी कन सुमार कांय 2-3 बटली बियर पिवन इल्ली घटपांक कन सुमार राती 2 वरां आमसां नासले आमी कोली पोदां वयर पोदां ती विधी दुसरी ती आराधन विधी न्ही आतांचो जाल्यार हांगा जाल्यार आराधन करूंक 1 वर न्ही सकाळीं 8 वरां सुरू केल्यार सांजे 4 वरां सकाळीं आराधन करनत आमी हें करयत जाय जाल्यार सगळ्यो दीस आराधनच स्तुती गायन आराधन करनत बुकांची गरज ना एका पटापट तुमी सकळ सांगात मेळटा जाल्यार आत्म्यान आनी सतान आराधन करतना आपशेंत येतात एक दीस न्ही बा म्हणून जाल्यार 7 दिसी आमी करूंक शकता कित्याक म्हळ्यार तुमकां तो हांवें स्वतंत्र दिल्यार तुमी ताका सरी जाल्ली कंतारांय म्हणा आनी हेरांकी तातूंत मेथर करा म्हणटाना एकल्यान सुरू केलें तांणी आनी एकल्यान जॉयन जावचें आनी एकल्यान मागणी करचें तातूंत जॉयन जावचें म्हणटाना हांगा आराधनाची विधी अशी करयत गी सकाळ तो सांज मुसार आमी आराधन कर रावयत सोलोवन व्हरूंक शकता हांव खाली एक कंतार काडन जाय जाल्यार आयच्या दिसा सगळें एकच कंतार आमी काडन सगळे वर आमी आराधन करूंक सांगता तुजो हांव करता जेजू तुका हांव वर्गान दिता जेजू तुका हांव होगळाप दिता जेजू तुजी हांव सेवा करता जेजू तुका हांव परगट करता जेजू थंय कुडसून ते एकाच कंतार आमी सगळे 1 वर आमी आराधन करूंक शकता समजता तुमकां देखून हांगा कितें वाचलें पळय ते विशयी वळ पूण खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो तो येवन जाला म्हळ्यार जेजू तूं आपणायलो तर जेजू सांगाता तूं घेताय तर तो वेळ येवन जाला असले आराधक आनी असले आराधक बापाक जाय न्ही पयलेंचे पुराय
देखून भाव म्हणले असले आराधक जेजू बापाक जाय, देखून असले आराधन करूंक शिका. अशें कितें म्हणटात स्वतान आत्म्यान काळजाच्या गुणान तुमचो एकवट जिसू आसा तर कोणेच भिवची गरज ना. खंयची भास जाता, भास येनातल्यांची भास जाता, शब्द सारके आहात की गरज ना. 2-3 भासोक तुम्ही मिक्स करून आराधन करूंक जाता. काय ना, दोनूच शब्द हालेलुया आमेन म्हणून आराधन करूंक जाता. बापाक पुताक पवित्र आत्म्या महिमा, बापा पुता महिमा म्हणून आराधन करूंक जाता. पूण तुमी सोम्याच्या एकवटांत आसल्या मात हें साध्य ना जाल्यार जायना. जेजूच्या मोगा खातीर सोम्याच्या एकवटांत आसतना हें साध्य. देखून तुमी एकलीं आसतना जेजू कडेन उलय म्हणटाना अशें उलया. आनी हेरां सांगत आसतना तुमी जेजू विशांत उलयतना अशें उलया, खंयच्या कंतारा मारिपात उलया. ओडो कोणीक म्हण येता येताना तांकां कितें तांकां नवें जेजू तांच्या मतीन घाल्या म्हणून काय येना. तुमी पॉयन करतना उलोवंक तुमकां नाका, हे खंयचे कांतार सुरू करा, कोणाक येयल्लें ह्या सगळ्यांक घेवचें आनी पळया आतां तुमचें पॉयन कशें जाता पळया, स्तुती आराधन कशें जाता पळया. ड्रायव्ह करतलो करून तासो न्ही उरलें आनी परत तुमी घरांत येताना तुमी आराधन करनी येवेत, स्तुती करनी येवेत. त्या दाळ तुमकां कळटलें हो संतोषच दुसरो. आमी थंय वचून स्तुती करची गरज ना. आमी खंय आसल्यार सांगाता म्हण खंयसर दोग वा ते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात. खंयसर दोग वा ते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात. येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो, जिवितांचे बेसांवांनी वर्तें करतलो. येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो, जिवितांचे बेसांवांनी. देखून येस जावन तुझ्या आनी म्हज्या आमचें जिवीत सोम्याच्या एकवटांत रावन उपासाची गरज ना. ह्या खंयच्याय मालगाड्यांच्या त्या रिती रिवाजांची गरज ना. सतान आनी आत्म्यान आराधन करणं संतोशान नव्या जिवितांत आमी आसा म्हणून हर एका घडये तें जिवीत नवें ना कंत ना बेजाराय ना इराराय खंयचेच आमकां दोश ना. कित्याक जेजू आमचे सवय आसा देखून जेजू सवय जिवीत आमी जोडून घेवन आनी की संतोश आनी मोग मायपास आमचो जें आसलो वांटून घेवन आमी जियेता तर आज आमकां ह्या संवसारांत आसतनाच सर्गीचें राज आमी आपणायल्या बरें जाता. आनी त्या राजा खातीर आमकां देवान विसला ताजे सेवाक जावन ताज्या राजा खातीर वावर करूंक आमकां दिल्या. देण्या मुखांतर आमी निस्वार्थान ती सेवा दिवंक खुशी वरया. तीच कृपा देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्या दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन. भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेतोयच्या बेचारावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गीच्या भोवमोगळ्या बाप्पा आमच्या पोरण्या ह्या संवसारी जिविताक पाठ करून तुज्या पुता जेजू तें नवें जिवीत सदांच आपणावन बापा पुता पळयतात म्हणजे एकवटांत आसूंक आनी तुज्या राजा खातीर वावरूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदुधरण सस्नाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय.
पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम सोतारो करून तुवें ताका पटयलोय. पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदाहरण ताणें कोड घेतलें तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पूण आज जिवंत पोंतान उगडा पेंग केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पळयत परत तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओन संगीत तुका जय, ओन संगीत तुका जय, ओन संगीत तुका जय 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 जय, ओन संगीत तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय, ओन संगीत तुका जय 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 जय, ओन संगीत तुका जय. बापा कोरस्तम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझे त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक विचार ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ती म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी आणलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पातकांच्या बक्षाने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. Bawartas God pergatuya Jesu melo Jesu jivan zala Jesu novya etolo बापा आजूच्या मोरणासून ताच्या पुनर्जीवनपणासून मी भक्तीपण उडास करता जिवित सोंडूय सोडूची कास तुका आमी समर्पिता. तुझे मुखार येवंक तुवें सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुड्यान रगत सेवतले आमी सुमेज सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक केपरी तुमी जे विस्तारलेले तुजे पयस सुबेस म्हणजे देव पर जेसो तुज्या बद्दल जेजू क्रिस्ता सुमे सोडवून दामोळ कल्या बावर त्या आमचो बावट गट कतीर कर त्या कोटान जे शंकर त्या सदैविक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीचे तूं काकळूत कथांकान तुज्या इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कोळा मरे देवाची म्हाज्या संगती बगेन धर्मदोतान सर काळी तुका मनवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर सस्ताच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जे सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून धरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी दर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पापां बगोस आनी आमकां दुताळें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले आनवरांतले अवघडांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले ना तर मरणांतले सर ताच्या कोट्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकाचे आशांतले मारेकार कॅस्तीच्या पिड्यो शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार. देखून हे जिवितान सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दे. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदारका कोलतें सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतामुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबाच्या बावर्ताचेर आनी आमच्या बावर्ताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे परमतिकांनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे त्या राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक. जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुमे आसूं. तुमचे सुमे आसूं. मेका शांती दिया शांती तुमकां.
देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमी जेजू क्रिस्ता तुझी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जट्टेन क्या साडीन जावं पण तुझ्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग बोल्याकेन वकात तेंसा पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराची आनी आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे कासांतल्यान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. जेजू ये तुवें घे काळजांत म्हज्या जिये आशेता हांव सेवच्या तुका. जेजू ये तुवें घे काळजांत म्हज्या जिये आशेता हांव सेवच्या तुका. तुझा लायक सर्वेंची पिवन तांपगोंची. तुझा लायक सर्वेंची पिवन तांपगोंची. दैवीक सत्य सदा भरचे काळजांत सोमया तुका आवाज येता. जिणयेक म्हज्या सदा तुका लालता. मासारतान तुझ्या पोसतो म्हाका. सोमया जाय तुजो सांगा म्हाका. काळजांत सोमया तुका आवाज येता. जिणयेक म्हज्या सदा तुका लालता. मासारतान तुझ्या पोसतो म्हाका. सोमया जाय तुजो सांगा म्हाका. प्रार्थुया. भो मोगळा बापा तुझ्या उतरावरी सता आमी सर गोटू आनी सर्गीच्या राजा विशयान तुवें आमकां बरी खबर दिली ती आमी स्विकार करून तुजे खरें सेवाक जावन तुज्या राजा खातीर वावरूंक तुवें आमकां दिल्या देण्या मुखांतर तुज्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवंक वेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार करून हाडलेल्या मॅक्स कॅटरसाचेर त्या जेवणा खातीर बरें मन दाखयल्या बहिणीचेर डायनाचेर तशेंच अन्नाबायेचेर आनी कुटुंबाचेर हांगा येवन जेजूक वळखल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. हो सोनियात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार